शुक्रारा जासिंत वाजाच्या 100व्या जयंती निमतान मांडूर हांगासर उपसभापती मायकल लोबोच्या हस्तुकी तांच्या पुतळ्याचे उक्तावण जाले। ह्या सुवाळ्याक आमदार फ्रांसीस सिल्वेरा हजर आशिल्ले। जासिंत वाजाच्या घरच्यांच्या तशेंच गांवच्या लोकांच्या उपस्थितीन हो सुवाळो जालो। आडेक्स गोवा खातीर मांडूरच्यान विलियम रॉड्रिगीस। आयज बसून सगळे जाण तेजो उगडास करता, जे सिनियर्स आहा तेजो उगडास करता। माझ्या घरान बसून आमची मामी आयज बसून तेजो उगडास करता। आनी माय जेन्ना आमची कातार म्हणटा निर्मोणांतलें, म्हाका अजुनूय उगडास येना, म्हाका दिसता हिंगा तियात्रीस आहा ती म्हणून दाखोवंक शकता ती। आ हेच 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 काजार जावन आसा। सो मागीर मातशें तुमी म्हणून दाखोवया। सो मामी हे कातार म्हणटाली आनी म्हाका सांगताली की हे जासिंत वाजाचें कातार म्हण। आनी हो लिजंड म्हणटा हांव तेका। सगळेच जाण आमी आमदार 40 जाण आहा एसेंब्लीन, सगळेच जाण लिजंड जावंक जायना। All of us cannot be remembered in the years फुडें, म्हणजे फुडें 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 आमचो उगडास कोण करचे ना। जासिंत वाजाचो कित्याक उगडास करता? कित्याक तेणें स्टेजीचेर जावं कोंकणी फिल्मान नांव जोडून दवरलें, लोक तेजो उगडास आयज पासून करता। म्हाजी माय सांगताली म्हाका की तो भितर सोदताना स्टेजीचेर भितर सोरोकूच ना, लोक आसोंक लागताले, आसताले लोक, म्हणजे बेश्टे आसनासले, पोटानसून आसताले। म्हणजे तेजें एक्सप्रेशन जें आसलें, तो कितें तरी लोकांक सांगूंक सोदतालो, उलयनासतना सांगतालो। तसले म्हाका दिसता कॉमेडियन तियात्रीस खूब कमी आहा आयज, आहा ना म्हणना आहा, पूण तेच्या लेवलाचेर आयज पासून कोण पावोंक ना। सो ते खातीर हांव तेका लिजंड म्हणटा। जेन्ना प्रपोजल मांडलें तेन्ना कोण बरें उलयले, कोण वायट उलयले, तेन्ना लोकांची उचांबळ जाली। कोण एकलो म्हणूंक लागलो घालपाक जाय, तुमी घालता जाल्यार सगल्यांचें घालया, पूण हांवूय म्हणटा कोण कोणाचें घालपाक जाय। जे आर्टिस्ट आसात, जे बरें काम केल्लें आसा, ते मांदूर जावं दोंगरी गांवांत तांचें खरेंच हें नांव पडपाकूच जाय। ते पदर मेले ते उंडे काबार जाले। हांव म्हणना आतांचे आतां तो तेंप तो तेंप ते भाशेन हें चलत गेलां। जासिंत वाज आतां आमी तियात्राक वयता तेन्ना सदांच आर माडी ही हांव खबरो कित्याक सांगता, सगळे आतां जायते बरोयनार जाल्यात, जायते वाजपेयी जाल्यात, बरोयनार हेजे तेजे कॉपी करतात आनी तेजेर बरयतात। आतां हेणें सांगलां भाशेन जासिंतान इतलें तियात्र दिलें, तींच नांवां त्योच खबरो, हे खबरो कोण नको। म्हाका एकदम खुशी भोगता की जासिंत वाजाचे इतले बरो देखणार आसा म्हूण, his fans, you know I am really proud. And म्हाका जाय आहलो हे फॅन्स आहा म्हजे पायचे, तांकां हांव कितें करून देव बरें करतलो म्हणून पळयता। Wherever his fans are there, whichever part of the world, I thank them from the very bottom of my heart. अदीक करून हो ताचो गांव आसा मांडूर, आनी आयज एक तुमच्या घरा मुखार ताजो पुतळो आसा, हाचे वयर तुमकां कितें दिसता गव्हर्मेंटाक वा तियात्र अकादमी? आमकां तियात्र अकादमी गोवा तेणी जायतो हेल्प केला आनी आयज तो पुतळो हें करता, हें सगळें पळय आतां एरेंजमेंट्स आहा। आमचो पॅरीश प्रिस्ट फादर रोलन कार्वालो तेणें म्हाका जायतो हेल्प केला। हे इल्ले इल्ले वस्तूंनी सगल्यांनी